सायबिनो तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार आनी येवकार ह्या पवित्र जाग्यार हे भशेन आमची काळजां देवाक वाखाणटात, देवाच्या नांवाची तुस्त करतात सायबिणी भशेन। आनी आयज हे व्हड खोशयेच्या दिसा जेन्ना आयज भुरग्यांचो दीस चिल्ड्रन्स डे आमी पाळटाव, आमी सगलीं आमच्या आंकवार मायेची भुरगीं, ती आमची सर्गीची आवय। आमकां सगल्यांक दोन आवय आसतात, एक संवसारी आवय, एक सर्गीची आवय। आनी काय बरें दिसता सगलीं भुरगीं तिच्या पांयाशी आसाव, म्हणटच आमी सगलीं तिची भुरगीं पांयाशी आसाव हे नात्यान उडास करून आयज हो ग्रोटो जो आमी एके भशेन नव्यान बांदला, नवो बांदला, तो ताचेर आशिर्वाद आनी आमच्या भुरग्यांचेरूय आनी आख्ख्या गांवचेर सायबिणी उदेशी आख्ख्या देवाचो आशिर्वाद आमी घेवंक सोदता। देखून आयज किरीत भशेन आमचे मदें आशिल्ले आमचे नावेलचे सरपंच मिस्टर मायकल कार्दोजो आनी हेर सगळीं जे कोण मानस्त आसात तांकां आमी माये मोगाचो येवकार दिता। म्हाका इल्लेशें सांगचें दिसता, एकूच उतरान ओग्रोटो बांदला अशें कित्याक ह्या आमच्या नावेलच्या गांवांत ही रस्त्या वयली फिरगोस आनी रस्त्यार आसा म्हणटच जायतो लोक हांगासर येता वेता आनी हांवें पळयलां ते भाशेन जायतो दुसऱ्याय धर्माचो लोक येता वेता। जेन्ना दुसऱ्या धर्माचो लोक सायबिणीच्या पांयाशी येता तेन्ना कितें भशेन एक ग्रोटो बांदचो आनी हांगासर बरो वातावरण तयार करचें अशें आमकां दिसलें। देखून फाब्रिकाच्या वांगड्यांक सांगाताक घेवन आनी सगळे फिरगोचेकूच सांगाताक कशें घेवन हें तयार जालें। म्हण एकूच की येता वेताल्यांनी सायबिणीच्या आदारान रस्त्यार येताना आमकां सायबीण मायन सदांच राखूं सांबाळूं, दर एक गराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। सगळे गराबे केन्ना येवन सांजेचे हांगासर गराबो कसो येवन हांगासर तीर्थ करून सायबिणीच्या पांयाशी आनी जायते आशिर्वाद तिचे उदेशी घेवंक आमची मागणी जावन आसा। हांव सगल्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा। उदीक करून जाणें दुडवांचो आदार केला, खुशे मनान दिला, हांवें कोणा लागीं मागूंक ना, पूण तिणें मनशांक धाडले आनी हो ग्रोटो तयार करून दॅट वॉज अ सायन फॉर मी आनी हो ग्रोटो तयार जाला। हांव काळजांतान दिनवासतां करीत भशेन आमच्या फाब्रिकाच्या वांगड्यांक आमची भयण फिलू रॉड्रिक्स, नाजरत फलेरो, रोजारियो आनी शांती हांकां करीत भशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा। तांणी सगळो सहकार आमकां दिला। तशेंच हाचो आर्किटेक्ट जावन आसा बेंगलोरचो आमचो एक भाव विनय म्हण, ताणें सगळें डिजायन केलां आनी सगळें बरे भशेन जावंक आदार दिला। ताच्या वांगड्यांक पवन आनी ताचे सांगाते आसले तांकांय बी हांव काळजांतान दिनवासता। आमचो भाव सावियो लॉपेस हाणेंय बी आमकां कांय मार्गदर्शन आनी जावपाक सारकें तांणी एके भशेन सगळो बंदोबस्त केला। आमचो गांवचो भाव एडविन फेर्नांडीस आपलो खास इंट्रस्ट घेवन जावं फॅब्रिकेशन काम आनी हेर सगळें वेळार आमकां त्यो पावटी करून ताणें आमकां त्यो वस्तू दिल्यो, देखून ताका आमी दिनवास। आमचो भाव एलिस्टर, सेबी, लॉरी, हरी सिंग, अगुस्तीन आनी जायत्यांनी आदार केल्ल्यांक सगळ्यांची नांवां सांगना पूण काळजान आसात, म्हणटच तांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। देवान तुमचेर अदीक करून ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालूं। ही भुरगीं आमची फुडार ह्या नावेलच्या गांवचो भावार्थाचे फोल्यार ते जावं नोखेत्रांती जावं आनी तांचे उदेशी सायबिणी मांयच्या पांयाकाल ती एके भशेन वाडून एके भशेन भावार्थान गोड जावन हो नावेलचो गांव अदीक वाडो। आतां फादर डायलन कितें भशेन सगळी फुडली कार्यावळ चलयतलो। सगळ्यात जोडया। आनी वेळार गायन गावन ह्या मागण्याच्या रितीक आमी सुरवात दितले। सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरोया, दोनया देवा वखाणुया, आनंदाचो तांकां सोया, दारोरांतूं कडक दोनया, जिवितांतूं सोडून
सुरवातीक आमी आयकलां ते परी आयज आमी भुरग्यांचो दीस समोरूंक जावं तेच बरोबर आमी कित्या बसत हांगासर एकठांय जाल्यात ते वेळार आमी आयकतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमी ह्या रोजाय सायबिणीच्या ग्रोटोचेर पवित्र त्रित्वेचो आशिर्वाद मागूंक एकवटल्या. ह्या पवित्र जाग्यार जेन्ना आमी मागण्यान एकवटांतल्या तितलेय पावटी मारिया मायेची कृपा आमच्या घरच्या सवें आमी भोगूंक पावतल्या. असले पवित्र जागे आमचो भावार्थ थिरावंक आमकां आदार करता. भागिवंत आंकवार मारयेताय आमचो विस्वास चोडोवंक हो ग्रोटो जावं आमकां एक सुयेग. ह्या धर्मीक जाग्याचेर आशिर्वाद मागतना आमच्या दिसपट्ट्या जिविताची चाल क्रिस्ती जिविताक साक्षी दितली जावंक आमचो पयलो आनी वयलो हुस्को आसूं. तर ह्याच मनान ह्या पवित्र रितीन वांटो घेवंक आमी तयार जावया. आंकवार मारयेक देवाच्या पुताची आवय जावंक विंचून काडली. ती देवाच्या पुताची आवय जावची ही ताचीच सासणीक येवजण जाली. ह्या संवसारांत ती आपल्या पुताची अप्रूप आवय जाली आनी एकेखेरीत भाशेन ताच्या सोडवणेच्या वावरांत ती बागेली जाली. रुजारीच्या मागण्यांत सोडवणेचे पवित्र गूट आमी सवकासायेन नियाळटाव. ह्याच खातीर पवित्र सभेच्या गोवळ्यांनी रुजायेच्या मागण्याची तुस्त केल्या आनी तें करूंक विनंती केल्या. देखून पवित्र सभा ह्या रुजायेच्या मागण्याचेर आनी सोडवणेचे गूट नियाळून मागणें करता तांचेर केरीत आशिर्वाद घालता. हे परी मारये बरोबर आनी मारये उदेशी देवाची वाखाणणी जावची होच पवित्र सभेचो आवंडो. मारिया जेजूचें जिवीत नियाळूंक आदार दिता आनी जेजूक बोळ दिता. ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक आमची काळजां मनां आमी तयार करुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तिसऱ्या दिसा गालिलेच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना ताच्या आवयन ताका म्हटलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हटलें, वस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हटलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. तुयें जुदेवांचे सिधी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकाक 4 ते 6 कोडशे जाताले. जेजून तांकां म्हटलें, दोनां उदकान भरात. आनी ताणीं ती ओतोसर भरली. ताणें तांकां म्हटलें, तांतले इल्ले काडून लग्नाच्या उत्सवाच्या कारवाऱ्याक भरून दियात. तांणी तशें केलें. कारवाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पडलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो. देखून उदक काडलेले ते चाकर भात जाणो आसले. देखून कारवाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हटलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेच पियेतोच हलकोतो वांडटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या कुणा मदली पयली कुणा जेजून गालिलेच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा फांकयली आनी ताचे शिसांनी ताचेर भावार ठेवलो. त्या उपरांत आपल्या आवयक, बाबा भयणीक आनी शिसांक सांगाताक घेवन तो काफरनाहूम देंवन गेलो, पूण तीं चडशी दीस रावली नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
मोगाळ भुरग्यानो आयज तारीख कितली? What is the date today? 14th November, and we celebrate Children's Day, your day today. How many of y'all have rosary at home? Tell me. Okay, very good. How many times you say Hail Mary? 10 times. And altogether, how many times you say Hail Mary? 50 times. 50 times Hail Mary. Now tell me, how many of y'all have a gun at home? Small toy gun. Toy gun. What do you put inside? Bullets. Y'all put bullets in the toy gun. Now if anyone goes for a war, what does he has in his hand? A gun. And they have real bullets. They have real bullets. So also the church has given us 50 bullets here to fight against Satan. The church has given us 50 bullets. Every day it gives us 50 bullets to fight against Satan. मोगाळ बाबा भयणानो, पवित्र सभा आमकां 50 गुडयो दिता दर एका दिसाक सैतानाचेर झुजूंक. तर हेच मागणें आमकां सगल्यांक, खुरपेचें मागणें, आदाराचें मागणें. आंकवार मारिया आमचे पासत आपल्या पुता लागीं विनोदी करीत आसता. तर ह्या मागण्याचो वापर करुया आनी ह्याच आंकवार मारियेच्या मोगान आनी एकवटान जिवन देवाची भक्ती आनी पुजा आमच्या जिवितांत आमी जिवंक ह्या मागण्याच्या रितींतल्यान आमकां आदार मागूया. आनी ह्या वेळार कांय आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो, कांय मागण्या उद्देशी आमी देवा मुखार दवरतले. तुमचो जबाब जातलो, रुजाय सायबिणी उद्देशी आमची मागणी आयक बापा. म्हळ्यार रुजाय सायबिणी उद्देशी आमची मागणी आयक बापा. कोण म्हळ्या बापा, तुझ्या ओझेपणाचो आमी सदांच उगडास दवरचो म्हण तुजी खुशी. दिश्टे वस्तू पळोवन तुजे काकूत कळायन हाडूंक आमची मनां उजवाडाय आनी खऱ्या भक्तीची आनी बावळताची वाट दवरूंक आमकां आदार दी. जबाब, रुजाय सायबिणी उद्देशी आमची मागणी आयक बापा. आमी सदांच मागणें करचें म्हण तुज्या पुता उद्देशी तुवें आमकां आज्ञा दिल्या. मागण्यांत ती रावन भक्तीपणे आनी निर्मळपणान आमचें जिवीत सारो आमकां तरेकवार उपाय फावो तूं कर आनी पवित्र सभेन आमकां मेळटा तें सगळें तिची उदरगती खातीर आमी वापरूशी कर. जबाब, रुजाय सायबिणी उद्देशी आमचे मागणे आयक बापा. बोखोण वळे बापा, तुज्या उतराक पाळो दिल्ले मारीक तुवें सडवणीचे कामान सांगातीन करूंक विचून काडली आनी विचित्र तरेन तिका सुबाम कृपेन भरली. तीच भाग्योन तांकवारीचे विणवणेन तुजी पवित्र सभा सोडवणींचो भरपूर फळ जोडूंक पावूं. उदी करून ही नावेलची पवित्र सभा आनी एके भशेन कोणें आदार दिला हो ग्रोटो बांदूंक तांकां सगल्यांक तिची मजत आनी गोठाय फावो जावं. जबाब, रुजाय सायबिणी उद्देशी आमची मागणी आयक बापा. क्रिस्ताचो पाटलाव करच्याक कामान आंकवार मारयेक तुवें आमकां सुपर्ण देख जायशी केली आनी ह्या रुजायेच्या मागण्यांत आमी भक्ती नियाळटाव आनी सडवणीचे गूट आमच्या जिवितांत जिवंक आमचे प्रयत्न सफळ करूं आनी मागण्यांत ती रंग आमकां पवित्र आत्म्यान चलून व्हर. ह्या भुरग्यांचेर, आमच्या आख्ख्या गांवच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. अदीक करून जीं भुरग्यां दुयेंत आसात वो कसलेय तरेक कश्टांक सांपडल्यान, त्रासांक सांपडल्यान, वो दुयेंसाक सांपडल्यान तांकां सगल्यांक फावो ती पेकोवणी आनी आमच्या भुरग्यांक बरें गिन्यान, बरो उजवाड, बरी देख आनी बरी तुजी भलायकी फावो कर म्हण आमी मागता. रुजाय सायबिणी उद्देशी आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या वेळार मागुया आमच्या पादविकारा पासत जाच्या मार्गदर्शना खाल जाय तो बरो वावर हांगासर जाला आनी हो ग्रोटो आयज आमकां पळोवंक मेळ्ळा. जायत्या जाणांनी पयशांचो आदार दिला, तांचोय आमी आयज उगडास करता. जायते जाण दीस रात ह्या जाग्यार बारी वावुरल्यात आमकां हो ग्रोटो तयार करून दवरूंक.
तांचे पासत मागूया. आणि सगळी आमची मागणी बापाक उबारतना ताचेच पवित्र नाव घेवन बराबर म्हणूया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नाव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालमीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. ह्या वेळार किरीत आशिर्वाद ह्या ग्रोटोचेर आमी मागून हे मागणे आमी करतले. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापाक वाखाणणी आपल्या पुताचे गूट मनांत हाडूंक आनी भावार्थान समोरपूंक तो आमकां फावो करता. आमी ताच्या भावार्थ्यांनी मारये जेजूचे माय सांगाती रुजायेची भोगती मागण्याचो आदार घेवन जेजूचे संतोष भौशीक जिवीत, कोश्ट मरण आनी वैभवी पुनर्जीवनपण नियाळटना तांचो फोड आमच्या काळजा मनांत निरंतरी सांबाळूंक आमी ओतरेकू. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या बोरवीं. सर्वेस्परा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जेजू वाडटे पिरायेर जाणवायेन वाडलो, जाणवायेन आनी भावार्थान ती वाडोवंक तांची मनां उजवाडाय. जी भुरगीं जी तरणाटी वायट दिशेर पावल्यांत तांचो आमी ग्रास करता. जी भुरगीं ओप्पांगूड जल्मल्यांत, उण्या गिन्यानान जल्मल्यांत तांचो आमी आयज उगडास करता. सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या आसऱ्या खाल सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुम्या बोरवीं. भाग्यवंत आंकवार मारे उदेशी संवसाराक संतोष दिवंक खोशी जाल्लो आमचो देव आपल्या बोलेपणान तुमकां बरो. आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या सोमेस्तांचेर आनी ह्या ग्रोटोचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर आनी ह्या ग्रोटोचेर घालूं. आमेन. Sabi sabini tu amchi rani wisrana pagi amchi magni kurpadi amka dukani roducha amchi patkami Somestani viroti kormai tuja puta lagi ami soduja sorgici dini viroti kormai tuja puta lagi ami soduja sorgici dini. बावडीन तुमकां सगल्यांक माये मोगान देव बरें करूं म्हणटा. फायदो दायलनाकूय आशिर्वाद केल्ल्या खातीर आनी सगळे आमचे फिरगोडचे पाद्री फादर क्लायन, फादर विलियम, फादर जॉर्ज, पाजी हांकांय सोमेस्तांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां मिलाग्री अणभवंक जाय. इफ यू वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स मिरेकल्स इन लायफ, इन युअर फॅमिली लायफ, कम टू मदर मॅरी. तुमची दोणां भलायकेन, तुमची दोणां खुशालकायेन, तुमची दोणां सगळे तरेच्या बरेपणान हांगा सायबीण मांयक मेळचें आनी तुवें जेजूत मेळचें. खुशालकाय भोरतेन तुमगेर आसतली. आनी हेंच आमचें मागणें. आमच्या नाविलचे घराबे खुशी आसूं. आनी एक फावटी सगल्यांक तुमकां काळजांतान आनी आधार दितल्यांक आनी आमचो बावलेनोय आनी अनसेत आहा आनी तें सगल्यांक कोणें कडेन कितें केलां तितल्यांकूय देव बरें करूं म्हणटा. एक उगडास कसो ल्हानशी केक आनी रोजाराचें कोण आनी चॉकलेट्यो भुरग्यांक पयलीं भुरग्यांक दिवया आनी मागीर जाणटेल्यांक. आयज भुरग्यांचो दीस. थँक्यू लेनोय.